मोगाच्या इश्टांनो, साद्या काळाच्या तिसऱ्या आयतारान आमी भितर सरल्यात आनी तिसऱ्या आयताराक विशय आसा तो म्हणल्यार जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान सत मानून घेयात. आमी दर एकलीं आमचें मनीसपण जियेतना वा आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेतना आमी सगळीं जाणांत आमकां दर एकल्याक सुटका दिल्ली आसा जिवितान आमकां जाय तें करूंक. देखुनूच जायते फावटी आमी म्हणटात आमचें जिवीत आमकां जाय तें आमी करूंक शकतात. देखुनूच दुसऱ्यान तर आमकां कितें सांगलें जाल्यार आमकां तें बरें लागना, देखुनूच आमी ताचेर वायट म्हणून मानून घेतात, अगडे ताचेर आमी रागार जातात. पूण जायते फावटीय आमचें जिवीत आमी जियेतना जायते फावटी अशें आमकां घडटा की आमी जिवितान जायते फावटी घुस्पतात आनी दिल्लें आपोवणें वो दिल्लें जिविताचें देणें आमी बरे भाशेन जिवंक जायते फावटी पावनात. आनी असलीच गोत आयच्या दिसाक पयल्या वाचपान आमकां आयकूंक मेवता. ती म्हणल्यार जोनास प्रवादी आपलें जिवीत जियेतना जेन्ना देवाचें आपोवण्याक पालो दिवंक ताजे लागीं घडये घडनासलें वो घडये तो पाळो दिवंक सोदिनासलेलो, पुणूय देवान आपली कार्यां ताजे सवें पाडूंक ताका ह्या आपोवण्याक आपोवन हाडलो आनी निनिवेच्या गांवांत वो देसांत हीच जिविताची बदलणी नवसरणी ह्या लोकांक करूंक लायली. हें आमकां पयल्या वाचपांत भाव भयणींनो आयच्या दिसाक कळीत जाता. पुणूय आमचें क्रिस्ती जिवीत आनी आमचें आपोवणें जियेतना आयच्या दिसाक सांत पावलू आमकां दुसऱ्या वाचपांत कळीत करता. तें म्हणल्यार आमचे दोळे जे लावन आसात ते दोळे हे संवसाराचेर आमी लावंक न्हय वो संवसाराच्या वस्तूंचेर लावंक न्हय, पूण सर्गीच्या राजाचेर आमी लावंक आमकां हुस्कायता. आनी आयचें जें शुभ वर्तमान आसा तें आमकां दर एकल्याक कळीत करता. तें म्हणल्यार आमकां सगल्यांक एक आपोवणें दिल्लें आसा आनी हें आपोवणें बरे भाशेन आमी जियेतलीं जाल्यार आमच्या जिविताची नवसणी आनी बदलणी करून आनी हेच देवाच्या उतराचेर सत मानूंक आमकां गरज आसा. म्हणटच हेच विशयाचेर लक्ष घालतना ल्हानशी घडणी तुमच्या कानार सादयता. एक फावटूय फिरगोजीच्या मुखार तीन दादल्यांकूय एक फातर फोडटाले. पयल्या दादल्या लागीं कोणें तरी वचून विचारलेंवूय, तूं कितें करता? ताणें म्हणलेंवूय, हांव हांगा फातर फोडटां. दुसऱ्या लागीं विचारलेंवूय, ताणें म्हणलेंवूय, आपूण हांगा फातर फोडटा कित्याक म्हज्या फामिलीक राखूंक सांबाळूंक तांचो परामर्श करूंक देखुनूच फातर फोडटा. आनी तिसऱ्या लागीं विचारलें तेन्ना तिसरो म्हणूंक लागलो, हांव हे फातर फोडटा कित्याक हांव एक फिरगोज बांदून हाडूंक. हय म्हज्या भाव भयणींनो, आमची दर एकल्याची आपोवणी आसात. ही आपोवणी घडये आमी घडये आमकां जाय तशी घडये आमच्या जिवितांत पळयतात. थोडीं घडये आपोवणें घेवन आसात पूण ती घडये आपोवण्या प्रमाणें आपलें जिवीत घडये जियेनात. देखुनूच आयच्या दिसाक पयली वस्त आमकां कळीत केल्ली आसा ती म्हणल्यार आमचें आपोवणें तर आमी बरे भाशेन जियेतलीं जाल्यार आमकां पयली वस्त करूंक गरज आसा ती म्हणल्यार आमच्या जिविताची बदलणी, आमच्या जिविताची नरसरणी वो आमचें पातकी सैम आमी सोडून दिवंक गरज आसा. तेन्नाच घडये आमचें आपोवणें आमी बरे भाशेन जिवंक पावतलीं. आनी तेंच आयच्या शुभ वर्तमानान शिसांनी केल्लें आमकां दिश्टी पडटा. जें संवसारी आसलेलें तें सगळें सोडून ह्याच जेजूचो पाटलाव करूंक ते गेले, तेंच आमकां आयकूंक मेवता, तेंच आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटच आमच्या जिवितान हें आपोवणें आमी बरे भाशेन जियेतलीं जाल्यार संवसारी जें आसा तें आमी सोडून दिवंक आमकां गरज आसा. आयच्या दिसाक दुसरी वस्त भाव भयणींनो ती म्हणल्यार जेजून सगल्यांक विचून काडटना साद्या मनशांक विचून काडलें. आमी कडेन जायते फावटी म्हणटात आसतली आपोवणें जियेवपाचो कायदो फकत पाद्रीचो आनी माद्रीचो, पुणूय आमकां सगल्यांक हें लौकीक जिवीत जियेतना दर एकल्याक आपोवणें दिल्लें आसा. आनी आपोवणें तर बरे भाशेन जिवंक हें पातकी सैम आमी सोडलें जाल्यार हेंच आपोवणें आमी जिवंक शकतात. आमी घडये सादी मनशां करी पूण आमकां सगल्यांक हेंच आपोवणें दिल्लें आसा. हें आपोवणें बरे भाशेन जिवंक आमकां कृपा धीर हें दुसरी वस्तून आमी मागुया. आनी आयच्या दिसाक तिसरी आनी निमाणी वस्त आमच्या जिवितांत आमकां फावो जाता ती म्हणल्यार हें आपोवणेंवूय आमी बरे भाशेन जिवंक पावतलीं जेन्ना आमचे दोळे आमी सर्गीच्या राजाचेर आमचे लायतात तेन्ना. अगडे आमी आपोवणें बरे भाशेन जिवंक पावतलीं जशें जॉनासान केलां ते प्रमाणें. घडये ताणें सगळें सोडून देवाचो पाटलाव करूंक तो पावलो. घडये शींस सगल्या संवसाराचे वस्तू आसात ते सोडून जेजूचो पाटलाव करूंक पावले. तेन्नाच घडये हें आपोवणें आमी बरे भाशेन जिवंक पावतले. जाल्यार मागुया ह्या साद्या काळाच्या आयतारान आमकां दर एकल्याक आपोवणें दिल्लीं आसात. हें आपोवणें तर बरे भाशेन आमी जियेतलीं जाल्यार आमच्या जिविताची दर्सणी आनी बदलणी आमी करुया. देवाच्या उतराचेर आमी सत मानुया आनी हेंच आपोवणें बरे भाशेन जिवंक ह्या आयताराक आमकां धीर आनी बळ फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया.